Bhakta Martir Salores Amchivili Vignaniva Salores Bhagivanta Tu Sorgi Jesuk Bhagita Sangata Vinotikul Amchipasam Bhaktamati Salores Amchivili Vignanivar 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 Salores Bhagivanta Tu Surgice Supugita Bodhuvyacha Sangata Vinotikul Amchipasam Bhakta Martir Salores Amchivili Vignaniva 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 Bhakta Martir Salores Amchivili Vignaniva
स्वर्गीचे सुख भोगिता बुरुयांच्या सांगता विनोदी कर आमचे पासून भोगता मार्तीर सालोरेस आमचे वेली विज्ञानी वर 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 सालोरेस भगिवोता तू स्वर्गीचे सुख भोगिता पूर्व्यांच्या सांगता विनोदी कर आमचे पासून भोगता मार्तीर सालोरेस आमची वेली विज्ञानी वर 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 सालोरेस भगिवोता तू स्वर्गीचे सुख भोगिता पूर्वयांच्या सांगता विनोदी
भाग्यवान लॉरेन्साचे नोवेनाचे मागणी. काळजीदार आणि पोरचोळीत रोग साक्षा काळजीदार आणि पोचलीत रोक्षाक्षा सान लॉरेन्सा सारेसा तोन्ने पिरायरूज सोन्ने पिरायरूच भावाता खातीर भावाता खातीर कोस सोसूंक कोस सोसून मोर्नांक भियेन आसलोल्या मोन्नांक भियेन आसलेल्या बोलवून मारतीरा बोलवून मारतीरा आयक आमचे आयक आमचे खालते मागणी. खालते मागणे. व्हरत्या विस्वासान मोठ्या विश्वासान आमी तुजे सोरशी आयल्या. आम्ही तुझे सोशी आयल्या जिवा बाबाट जीवा बाबार थेर बरवसो तीर बरवासो देवाचो देवाचो आणि आमच्या पेल्याचो आणि आमच्या पेल्याचो करमूक खरो मोग आमकां जोडून दी. आमकां जोडून दी. आमच्या बेसा पोरमणी आमच्या बेसा प्रमाणे निर्मोलपण निर्मलपण आमचे थाय आमचे दाय पोरजोळ शेकोर. पोरजोल शेंकोर आमच्या ओत्मीक आमच्या ओतमी आणि संवसारी वडिला थाय आणि संसारी वडिला थाय आमी खालतेपण आम्ही खालतेपण दाखोय शेकोर. दाखोय शेंकोर दुबल्या धाकटुल्यांक दुबल्या धाकटुल्यांक पिडेन पिडेन आणि कोश्टान आसलोल्या आणि कोस्टान असलेल्या आमच्या भाव भयणींक आमच्या बाबा भयणी आमी उदार मनान आम्ही उदार मनान पावो शेकोर. पावो शेंकोर दोर्याच्या पोटान दर्याच्या पोटान वावर कोत्तल्या वावर करतल्या आमच्या भाव भयणींक आमच्या बाबा भयणी राख आणि सांबाळ. राख आणि सामान ऑन भावात्यांक ऑन बावात्यांक आणि भावातान आणि बावार्तान तुझे मसोतीन देवाचे रात देवाचे राज संवसारान संसारान विस्तारू दी. विस्तार दी. आमच्या सोर गोरसांनी आमच्या सोरगोरसांनी आमकां पाव. आमकां पाव भोव करून भो करून हो उपकार उपकार जो वेळार सयाबलार तुझे लागीं मागता. तुझे लागे मागता. हांगा तुमची गरज सांगची. शेकी शेकी भावाता पोरमणी वार्ता प्रमाणे एक बोरी एक बरे आणि फलादीक आणि फलादी क्रिस्ती जिवीत जीवन ख्रिस्ती जिवीत जीवन भाग्यवान मरण मरून भाग्यवान मरण मरून स्वर्गार तुझ्या सांगाताक स्वर्गात तुझ्या सांगता सासनाच्या सासनांक सासनाच्या सासनाक देवाक मोहिमा देवाक मोहिमा देवचे बाग दिवचे बाग आमकां समेस्तांक आमकां समजता फावोकोर. पावकर. आमेन. आमेन. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव. तुझे राज आमकां येवंक. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पटो गिराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां तालनीत पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मोरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजे ता आसा. वस्तुऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल खुशीचे जेजू. सदा बरे देवाचे माये आमच्या बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. जसो आदी तसो आतां आनी सदां सदां. आमेन. पाप साहेबाच्या इंतसवा खातीर आमी मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव. तुझे राज आमकां येवंक. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पटो गिराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां तालनीत पडोवंक दिव नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मोरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजे ता आसा. वस्तुऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल खुशीचे जेजू. संत मरे देवाचे माये आमच्या बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. जसो आदी तसो आतां आनी सदां सदां. आमेन. आमच्या जण एकल्याच्या इंतसभा खातीर आमी मागुया. मागीर लॉरेसाचे मसोतीन आमची आवडी आमची चिंतना आमची भावना देवान शाती केल्या प्रमाण आमी मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव. तुझे राज आमकां येवंक. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पटो गिराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता
तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तालनेत पडूंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमाद मोरे कृपेन बोलेले सर्वेस पो तुझे ते आसा वस्तुऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल खुशीचे जेजू. संत मेरी देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वथा आमेन. सुरुवातीक आमी गीत घेवया A5 पेज 3 A5. पवित्रित्वेक उलो करून इमिसाची भेट सुरू करूया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमचे सोमिया जेजू ख्रिस्त प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचो नवेनाचो विशय जावन आसा. पेल्याचें नांव सांबाळून आनी फोटी मारीन आसतना आपलें जिवीत जिवन बागेंत लॉरेन्स जालो जेजूचो गोवाय. देवाक मानता तसले जिवीत जिवंक दर एका क्रिस्ताच्या पाटलावदाराचे आपोवणे. हेंच आपोवणे आमकां आमच्या बावतिजमा दिसा तावन फावो जाला. आमी क्रिस्ताक नेसल्यांत क्रिस्ता भाशेन आमी जिवंक जाय. समाजांत आमी नदर मारता तेन्ना आमकां दुसरेच पळोवंक मेळटा. एकामेकाक नागून फोटी मारून एकामेकाचेर आड उलोवन आमी एकामेकाक दुखयता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, स्वताचें जिवीत आमी जिवंक बागेवंत लॉरेन्साचे मजतीन बापाची कृपा आमकां मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणानो, फावो तो मान दिवंक दुसऱ्यांक आमी फाटी उरल्या. फोटयो मारून आमी आमचें जिवीत जियेलां. हे मनशाचे अस्कोतायेक लागून आमी सोकला आपटोल्या. ह्या पातकाचो उगडास करून देवाचे काकलुतीक उलो करून आमी सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून बऱ्यान सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोवड अपराध. हे पसत बागयोन सदांच सांकवार मारी सगळ्या दिवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
Somia Kaklutkor, Somia Kakulkur, Krista Kaklutkor, Krista Kakulkur, Somia Kaklutkor. Somia Kakulkur. Pratuya. एमिसाचे बेटीन किरीतपणीन मागुया आमच्या एसएफओ भावा भयणां पासत देवा बापान आपलो उदारपणाचो आशिर्वाद तांचेर घालून आनी तेच बरोबर जी आमची एसएफओ भाव भयणां अंतरल्यान तांकां सर्गीचें सूख फावो जावं मागुया किरीतपणीन जायते जाणांनी आपणा पासत मागूंक लायला तांचोय उगडास करुया आनी आख्खे फिरगोजकारांचेर शिंकेरीचे देवा बापान आशिर्वाद घालूंक मागुया. बापा तुझ्या मोगाच्या उज्यान पेटून भाग्यवंत लॉरेन्स दुर्बळांचे सेवेन विस्वाशी रावून आनी रोग साक्षांचे कोश्ट मरण सोसून मोहिमेवंत जावूंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडोय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ दी. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. दुसऱ्या सुमूर्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोजेसान सगळे इस्रायल पोरचेक एकठांय करून तांकां म्हणलें, इस्रायल पोरचे, आयज हांव तुमकां दिता ते सगळे कायदे आयकून घेयात आनी तांकां विस्वासान पालो दियात. सिनाय दोंगरार सर्वेस्परान आमच्या देवान एक करार स्थापून घेतलो. न्हूच आमच्या पुर्वजां कडेन बगोर आयज आमी जियेता तांचे कडेन. थंय सर्वेस्पोर उच्चांतावन न्हीद तुमचे कडेन उलयलो. सर्वेस्परा आनी तुमचे मोदें हांव उबो रावलो, कित्याक त्या उज्याक लागून तुमी वयर दोंगरार गेले नात. सर्वेस्परान म्हणलें, उपकार हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कधीच सांडिनाय. सगळीं म्हणुया, तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कधीच सांडिनाय. पळयात सर्वेस्पोर सासनाक सिंहासनार बसला. मनसुबेक ताणें आपली सोदोर मांडल्या. न्यायनितीन तो करतलो सर्वेस्पराची जोडटी. प्रामाणीकपणान करतलो राष्ट्रांची मोसुबी जबाब. तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कधीच सांडिनाय. जुलूम भोगतल्यांक सर्वेस्पोर किल्लो जावन आकाताच्या वेल्यार तांचें कोट जावन जीं कोण तुजें नांव वळखतात ती सदांच तुजेर विस्वास दवरतलीं. तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कधीच सांडिनाय जबाब. तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कधीच सांडिनाय. सर्वेस्परान सियोनात ठिकाण केलां. ताका गितां स्तोत्रां गायात. ताची विचित्र कर्तुत्वां राष्ट्रा मदें परगट करात. जो विखरायल्ल्या रक्ताचें फारीकपण घेता ताका दुबल्यांचो उगडास आसा. ताची बोब तो विसरचो ना जबाब. तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कधीच सांडिनाय. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Zoi
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू. तुमचे सोवे आसूं. मार्क परमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. परम याज्ञीक आनी आख्खी महाधर्म सभा जेजूक मरणाचें फर्मोण दिवचे खातीर ताचेर आड कसली एक गोवाय मेळत गाय म्हूण पळयताले, पूण तांकां ती मेळना जाली. तरी सोबार जाण ताचेर आड लोटीक गोवाय दिताले, पूण तांच्यो गोवायो वेगवेगळ्यो जाताल्यो. आनी थोडे जाण उठून ताचेर हें बोगलांड घालताले, म्हणून हें हातांनी बांदलोलें देव मंदीर हांव मोडीन आनी हातांनी बांदूंक नासलोलें दुसरें एक 3 दिसां भितर बांदीन अशें ताणें सांगलोलें आमी आयकलां. पूण ताची गोवाय एकामेकाक जमो नासलेली. आनी परम याज्ञिकान मोदेकोत उबो रावन जेजू कडेन अशें विचारलें, हे तुजेर आड गोवाय दितात, ताका तूं कांयच जबाब दिनाय? तो ओगीच रावलो आनी ताणें जाप काडली ना. नव्यान परम याज्ञिकान ताचे लागीं अशें विचारलें, तूं क्रिस्त भागिवंतांचो पूत? जेजून ताका सांगलें, होय, हांव तो. आनी मनशाच्या पुताक देव पदवेच्या उजव्या हाताक बसलोलो आनी सर्गींच्या कुपां वेल्यान आयलोलो तुमी देखतल्यात. तेन्ना आपली आंगोस्त्रां पिंजून परम याज्ञिकान म्हणलें, आनीक गोवाय आमकां कित्याक जाय? तुमीच देवनिंदा आयकली, तर तुमकां कितें दिसता? तांणी सगल्यांनी तो मरण फावो आसलोलो गुन्यांवकार म्हूण थारायलें. तेन्ना थोडे जाण ताचेर तिपी उडोवंक लागले आनी ताची म्हूण दाखय. कामदार ताचेर थापटां मारताले. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी. वागानी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, एक याज्ञीक आसलो आनी एका दिसा कुमसार जावंक एक भाव ताचे सोरशीं येता. याज्ञीक कुमसार आयकता आनी कुमसारान हो भाव सांगता, हांवें कोणाक जिवेशी मारला. जेन्ना पुलिसेक गोमता हो भाव ह्या याज्ञिकाक भेटला, ताचे सोरशीं चवकशी करूंक पुलीस भाव येतात. आनी जेन्ना ते तपासतात, याज्ञीक भाव कांयच सांगना. कित्याक कुमसारान जें कितें याज्ञीक आयकता ताच्यान तें कोणाकूच सांगूंक जायना, आपलो प्राण पासून गेल्यार. आनी विस्वाशीपणी हो याज्ञीक भाव हो गूट सांबाळटा. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, देखून हो सांगना तें पळोवन पुलीस भाव ह्या याज्ञिकाक बोनकोणीन घालतात. तरूय बोनकोणीन पासून येवन हे पुलीस भाव चवकशी करतात. याज्ञीक भाव आपलें कशेंच नांव तोंड उगडना आनी ना म्हूण ह्या
कुमसार जालेल्याचें नांवूय उगडापें करिना. तो आपलो भावार्थ जियेता, निराशी जाता, पूण भावार्थाक तो विस्वाशी रावता. प्रितीच्या भावा भयणांनो, हेंच कितें आमकां आयच्या सेवा धर्माच्या विशयान पळोवंक मेळटा. पयले सुवातेर पेल्याचें नांव सांबाळून आनी फोटी मारिनासतना जेजू क्रिस्ताक भाग्यवंत लॉरेन्स गोवाई दिता. जाल्यार हो विशय आमच्यांनी 2 भागांनी वांटूंक जाता. पयले सुवातेर कित्याक म्हूण हांवें म्हज्या पेल्याचें नांव सांबाळूंक जाय काय? पवित्र पुस्तकाचेर नदर मारुया. प्रितीच्या भावा भयणांनो, नांवान लिपलोलो आसा गूट मिसावांचो. जेन्ना आब्रामांक आपयलो तेन्ना देव ताचें नांव घेवन ताका आपयता आनी बासायलेल्या देसान वच म्हूण सांगता. जाल्यार मोइजेसाकूय देव आपयता. मोइजेसाच्या नांवांतूय गूट लिपलोलो आसा. मोइजेस म्हणजे फुडारीपण चलयतलो आनी पोरचेक बासायलेले देसान पावयतलो. हें कितें आमी पळयता मोइजेसाच्या जिवितान आसलेलें मिसांव. आनी हे तरेन जायत्या दुसऱ्याय केरीत मनशाच्या जिवितान देवान एक मिसांव घातलेलें आसा. कित्याक म्हूण आमी नांव सांबाळूंक जाय काय प्रितीच्या भावांनो? कित्याक देवाचें नांव पवित्र जावन आसा आनी देवाचो रूपकार मनीस जावन आसा. आनी हो रूपकार मनशाक फावो जाल्लो आसा देखून ती पवित्रताय आमी सांबाळूंक जाय. हांवूच तो हें देवाचें नांव. जायते पावटी दुसऱ्याच्या नांवांक मनशा कुळाक आमी मान दिनाव. एके भाशेन मनशाचो रूपकार आमी बोश्टायता. आनी अशें करूंक दुसऱ्याच्या जिविताक दुसऱ्याच्या नांवांक मान दिवंक आयचो सेवा धर्म आमकां उस्कायता. आनी हेंच कितें ते याज्ञीक भावान केलें. ताची जबाबदारी आसलेली ताचें नांव सांबाळूंक. गूट उक्तो करूंक जायनासली, ना म्हूण फोटूय मारूंक जायनासलेली. तो विस्वाशी रावलो. जायते पावटी आमी कितें करता गाय? प्रितीच्या भावा भयणांनो, मनशाचें तोंड पळोवन आमचो हावेस जाता, आमची चाल जाता. बऱ्या नांव आसलेल्या मनशांक, फांकी मनशांक आमी जाप दिता. पूण देवाचो भुरगो, देवाचो रूपकार ताचे सोबीं आसा. जाल्यार दुसऱ्या भागान आमी कितें पळयता? प्रितीच्या भावा भयणांनो, फोटी मारिनासतना देवाक गोवाही दिवंक तोच देव आमकां उस्कायता. कित्याक म्हूण आमी फोटी मारची न्हय? प्रितीच्या भावा भयणांनो, फोटी मारली जाल्यार आमचो संबंद तुटोन पडटा. आनी आमचो देव जावन आसा कोराराचो देव, संबंदाचो देव, इश्टागोतीचो देव. हें आमकां परतून इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकान 7व्या आवेसवरान 14वे वळीन वाचूंक मेळटा. कितें तो दाखयता? प्रितीच्या भावा भयणांनो, एक आंकवार ओस्तरी गोरवेस जातेली आनी एका पुताक जल्म दितेली. इमॅन्युएल म्हूण ताका नांव दवरतली.
इमानुवेल म्हणगे कितें? इमानुवेल म्हणगे देव आमचे मोदें. देव मनशाच्या हाजीरपणान आसता. आनी जेन्ना आमी फोट्यो मारता, दुसऱ्यांचें नांव इबाडटा, ही पवित्रताय, हें बरेंपण देवाचें अनुभवूंक आमकां भाग फावो जायना. पूण जेन्ना आमी दुसऱ्याक मान दिता आनी फोटी मारिनासतना आमच्या बाबाळताची यात्रा आमी करता, तेन्ना देवाच्या आसण्या काल, देवाच्या संबंदान, देवाच्या एकवटान आमी जियेता. आनी हेंच केल्यार प्रितीच्या बाबा भयणांनो, होच लॉरेन्स जो जेजूक विस्वासी रावलो, तेच परी आमी त्याच जिव्या देवाक विस्वासी रावूंक पावता. मरणाक आमचेर कसलोच अधिकार ना, तो मरूंक भिवूंक ना, पूण क्रिस्ताक तो साक्ष दिता. क्रिस्ताक पासत तो आपलो जीव ओगडायता. कित्याक? आमचें जिवीत न्हय फकत संवसारी जिवीत, पूण आमकां आत्मीक जिवीतूय आसा. मेल्यारूय हांव क्रिस्ता सोवें जियेतलो, क्रिस्ता सोवें राजवटकी चलयतलो, हें भाग म्हाका फावो जाता. आनी हें केन्ना फावो जाता? जेन्ना देवाचे उपदेश आमी पाळटा. आनी आयचो विशय जावन आसा देवाचो उपदेश. देवाचो मानामेन पाळूंक आमकां आपयता. जायते पावटी ही मुल्यां, ही तत्वां क्रिस्तांवपणांची आमी जिवूंक फाटीं उरता. एके भाशेन तांकां आमी मोल दिना. तर प्रितीच्या बाबा भयणांनो, हो याज्ञीक भाव सजमता. कितें म्हजी जबाबदारी? आनी हीच जबाबदारी प्रितीच्या बाबा भयणांनो, बावतिजमा दिसवा आमच्या भुजांचेर आमी घेतल्या. हेंच मिसांव आमच्या एखांदार देवान दिलां. देखून दर एकल्याक आमकां नांव आसा, आनी हे नांवा प्रमाणें जेजूचें कार्य आमी करचें आसा. जेजूचें मिसांव आमी फुडें व्हरचें आसा. देखून जेन्ना हांव दुसऱ्याचें नांव सांबाळटा, दुसऱ्याक मान दिता, तेन्ना प्रितीच्या बाबा भयणांनो, हांव म्हाकाच मान दिता. हांव जिवाक मोल दिता. जिविताक मोल आसा म्हूण हांव म्हज्या करण्यांतल्यान दाखयता. आनी हेंच कितें करूंक तोच जिवो देव आमकां आपयता. आनी अशें आमी केलें जाल्यार ताच्या हाजीरपणान, ताचे इश्टागतीन आमी जियेता. तोच देव आमचे ओस्तंगी जिवो जाता, जिवाळ जाता, देवाचें उतर जिवें जाता. कोणाक तरी बरेपण मेवता. जायते पावटी अशें करूंक आमी फाटीं उरल्या. देखून प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आमची अस्कोताय ओळखून घेवया. क्रिस्ताचेर आमचो बावाड तिरावया. जेन्ना आमी सकल आपटवता, तेन्ना त्याच क्रिस्ताचेर बावाड धरून पेल्याच्या एके भाशेन मोगान पडोवन देवाचे मनामेन सांबाळूंक ह्याच मिसाचे भेटेन तोच जेजू ह्या आल्तारार येतलो. ही कृपा आमी किरीत जोडून घेवया. पेल्याचे नांव सांबाळूंक, प्रमाणीकपणान जिवूंक, स्वतान जिवूंक. आतां आमच्यो कांय गरजो बापाक उबारुया. स्वताक पयलो जागो दिवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आमचे
समाजान बाटां बेसांक लागून जायत्यो फोटी मारलोल्यो आमी पळयतांव. फोटी मारून दुसऱ्यांच्यो वस्तू आमच्यो करून घेतांव. ह्या वायट चालींतली आमकां सुटोवन नवें जिवीत जियोवंक बापा लागीं मागुया. आमी क्रिस्ती भावां भयणी पातकी सोयंबाच्या वंदवण्या पोरमोणे न्हय पूण पवित्र आत्म्याचे स्फुर्ती पोरमोणे चलूंक आमकां बापा लागीं मागुया. आयची नोवेनांची मांडावळ कोत्तोल्या सेक्युरो फ्रांसिस्कान ऑर्दीच्या तशेंच बाग्युंत लॉरेन्साची मोजत मागतल्या भावां भयणी पासत मागुया. बाग्युंत लॉरेन्साचे मोजतीन देवाचो आशिर्वाद तांच्या कुटुंबाचेर वावरा दोंद्याचेर पडूं आनी तेच पोरी आमकां सोगल्यांक वायटा विघ्नांतली आनी पिडेंतली निवारूंक बापा लागीं मागुया. खोराराच्या जिव्या देवा, आमच्यो कांय गरजो दोयाळपणी आमी तुका उबारल्या त्यो तूं स्विकार कर म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. Amen. Petune velar में गीत घेऊया. C43 पेज 46. C43. मोशा बाबा भयणानो, मोशे आनी तुमचें बलिदान सोरपोद विदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. ह्या तुमच्या हातांतल्या बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सवेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. प्रितीच्या बापा, तुझ्या पुतान दवरलेली जिविताची वाट आपली करून
भाग्यवंत लॉरेन्स जमनींत वंपलेल्या गोवांच्या कोणयावरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारान पर्वा करिनासतना रोग साक्षांच्या मरणा वरवीं मोहिमेवंत जालो आनी पवित्र सभेक सुबां पीक दिवंक पावलो. त्याच मोनान आमी संवसाराचे सोडवणी पासत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयाचे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारांनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत लॉरेस तुज्या रोगसाक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगोत बारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें ताच्यो अस्कोतायेन क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं तुजें बळ सोपुर्णायेन परजळयताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमीर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडलें. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडलें. तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रोगोत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात.
भावाळताचो गूट पोरगोटुया Jesu melo, Jesu জীবন জ্বালা, Jesu na pianie tolo, Jesu melo, Jesu জীবন জ্বালা, Jesu na pianie tolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करतां आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितां. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतां. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा आखी पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागिवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याद्दिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची अदीक करून मिसाचे भेटीन भाग घेवंक आशेतात लालेतात तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारिया देवाची माये सांगाती, भागिवंत दोर्मदूतां, भागिवंत इश्ट्यो आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. Amen. आमच्या सोरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव बळी जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां चालीर पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान संस्कार आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवण्णरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशान ओतरेकतां. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक मुडलाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वठान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचेर पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणान वांटो घेतात ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग कोत्तां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना म्हणटोच ओत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण भावार्थान समजून हांव तुका वेंग वयतां आनी आक्कोच तुका एक कोट्टा. तुजे कडसून वेगळो जावंक केदीच म्हाका दिवं नाका. आमीन. Hymn number D25, page 61. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतिल्ल्या प्रिती मोगाच्या जेवणा वरवीं भाग्यवंत लॉरेसांच्या काळजा वरी आमचीं काळजां
आमच्या दुर्बळ भावा भयणीच्या कोश्टांक आनी हाल उपोर्द्यांक अवघड आनी तांच्या गरजांक पावूंक आमचे हात पांय सुडसुडीत कर. गरिबांचे आनी अनीत भोगतल्यांचे हक राखूंक आमकां जागृत कर आनी आमी ह्या हक्कां पासत कोश्ट मरण लेगून सोसूंक आमकां तयार कर. आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आनी आसूं. सोर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. विनोती कोर. Cristacio basonium confavus saucia. प्रार्थुया. बापा तुझ्या मोगाच्या उच्चान पेटून भाग्योन लॉरेन्स दुर्बळांचे सेवेन विश्वाशी रावून आनी रोगसाक्षाशे कोस मोडून सोसून मोहिमेवून जावूंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडोय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बोळती. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जो जेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. देवाचो आशिर्वाद आसूं सदां काल आमचे थंय. देवाचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया. भाग्यवान लॉरेन्साचे मजतीन देवाचो आशिर्वाद आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर आनी आमच्या वावरा धंद्याचेर पडूं म्हूण आमी मागुया.